स्टेटमेंट म्हणल्यार विश्वजीत राणेन केला तो म्हणल्यार कॉन्ट्रॅक्ट जे वर्कर्स आसा ताजी सॅलरी खंय तो आपल्या पर्सनल पयशांच्यान दिता म्हणून. आतां आमी इतलो तेंप सांगतालेच की स्टेटाची आर्थीक परिस्थिती सारकी ना, स्टेटान जो धुमाकूळ घाला हांच्यांनी भ्रश्टाचाराचो ताच्या कारणा खातीर मोठ्या प्रमाणान डेट जाला, रीण जाला राज्याचेर तयार. अप टू जानेवारी 2026 आमचे स्टेटीचेर 35,000 कोटीचें रीण आसलें. आनी प्रत्येक युथान आज ही गजाल क्लियरली आयकून घेवची की हे 35,000 कोटीचें रीण विश्वजीत राणे, प्रमोद सावंत किंवा रोहन किंवा आनी कोण जे मिनिस्टर्स आसात ते फारीक करचे ना. हे रिणां ते आपली घरादारां विकून, प्रॉपर्टी विकून फारीक करपाचें ना. ही रिणां प्रत्येक गोंयकाराच्या माथ्यार आसा. सरकाराक कितें जाला की सॅलरी दिवपाक सुद्दां कॉन्ट्रॅक्टाचे मंत्र्यांक सांगचें पडटा की पयशे आमकां दिवचे पडटा म्हणून पॉकेटांतले. आतां फायनान्शियल कंडिशनाचेर स्टेटीचे जेन्ना हांव सांगता तुमकां की 35,000 कोटीचें जेन्ना रीण जालां, हें प्रत्येक गोंयकाराच्या माथ्यार रीण. हे रिणाचे हातून फाटभुंयेचेर जर आमी पळयत जाल्यार फाटले 4 वर्सांत हे बीजेपीच्या सरकारान गोंयांत 677 कोटी रुपया फक्त इव्हेंटाचेर खर्च केले. 677 crores our state has spent only on events, on propaganda, on advertisements. आता can a state which has a debt of 35,000 crore afford events of 677 crore rupees? 1000 नोकऱ्यो हे सरकार विश्वजीत राणे 2 नंबरचो मंत्री असून जर सांगता वेकन्सी आसा म्हणून सरकार भरूंक पावना जाल्यार हांव तांकां प्रश्न विचारता, ह्यो 22,000 नोकऱ्यो ज्यो वेकंट उरल्या त्यो केन्ना भरतले? The Voice.